तुझे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता ओवी स्नानांत आमकां नवे रचन केला ओवी सभेत आमकां नवे मिसाव दिला तुझ्या उपकारा करगा पाठयता तुझी दया आमचेर देवो म्हूण मागता उतर आयकूंक त्रेखता जेवणान तुज्या आमी भाग घेता संतोषान व्हड उल्हासान सोम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा दुनिया तुका भेटयता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो ऑगस्टाची 15 तारीख सोनवार दडतो संभ्रम एक आसून जावं सैबिणीचो आनी एक भारत मातेचो मुरी मायेचें स्वर्गवरणाचें फेस्त भारत मातेचें स्वातंत्र्य लाभलें हें फेस्त सांगाता हांगासर आमी संभ्रमन आसा. मोरीमायेक आमच्या जिणयेंत देवान दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना भारत माते खातीर आमी प्रत्येक रितीन मिसा वेळार मागया. आमच्या भारतांत दुबळो लोक सडला गत आदर नातुल्लो गरबिडार नातुल्लो लोक वळवळोन आसा तांच्या खातीर प्रत्येक रितीन मागया. आमच्या भारताच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यां खातीर मागता आसतना आमकां दिल्ल्या स्वातंत्र्य खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. आमचो म्हणलो स्वतंत्र आमकां आसा पूण हो स्वतंत्र सुबार पावटी आमच्याच फायद्याक आमच्या स्वार्थाक आमी उपयोग केला वापरला असलीं गडितां उगडासाक हाडन देवा लागचें बोगसाणें आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत बगेवंक सुद्दां सामको आरमोडयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुलकर सोम्या काकुलकर क्रिस्ता काकुलकर क्रिस्ता काकुलकर सोम्या काकुलकर सोम्या काकुलकर
महिमा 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 देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची गागुत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर पोदवेदारा आणि शासनाच्या देवा निष्कळंक अंकवार मोरयेक तुझ्या पुताचे मायेक कुडी आत्म्या सैत सर्गींच्या वैभवाक तुवें उबार नुवेली आनी हे परी आखे पवित्र सभेचो भरवोसो तिचे सवे तुवें संपूर्ण एक पावयलोय आमचे काळीज आनी मन सदां सर्गींच्या सुखाचेर दवरून काल्तिकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांत जियोंक आनी शेकी आमचे मायेच्या वैभवान वांटो जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. उगडापण पुस्तकांतले वाचप तेदवा सर्की देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी ताच्या सोल्ल्याची पेट तांतू आसलेली दिश्टीक पडली. तेदवा अंतरळी एक व्हड खुणां दिश्टीक पडली. एक स्त्री सूर्यो न्हेसलेली तिच्या पांयां तळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. तेदवा अंतरळी आनी एक खुणां दिश्टी पडली. एक महासरप उच्या बरी थांबडो ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां ताचे हरी एक तकलेर एक मुकुट. आपले शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो 3 एक वांटो ताणें मार्न जोडोवन भुमीचेर घालो. उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचें भुरगें भुंय पडल्या क्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जालो. स्त्रियेन एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. होस्तो लोंकडाच्या बेतकाटेन सर्व राष्ट्रां वयर राजवडकी चलोवंक नेमलोलो. पूण जल्माल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या शियेसणा हुजीर तक्षण उखोलन व्हेलो. ती स्त्री अरण्याक पोळण दावली. तेदवा सरकार ओड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवडगी आनी ताच्या
क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. तुज्या स्त्री परिवारान राजकुंवरणी आसा. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुज्या उजव्याक बसून आसा तीस पाटाची राणी. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. आयक दुवे आनी हांव सांगता ते चिंतून पळय. तुजो खाशालो आनी माय बापाचें घर तूं विसर. राय तुजे सुरपायेक भुलतलो. तुजो पती तो ताची सेवा कर. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. ओफिरच्या भांगारान नेटोवन तुज्या उजव्याक बसून आसा राणी. सा पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, आतां निजाय की क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हण तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचे पुनर्जिवनपणी येता. जशें आदांवतय समेस्त मरतात, तशें क्रिस्तातय समेस्तांक जिवंत उठयतले. पूण हर एकल्याक ताचे ताचे सर्ते प्रकार. सक्तांची जामिनी कसो पयले क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक, उपरांत येतलो अंत जेदवां सर्व राजवटकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपले राज्य ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयां तळा घालीसर क्रिस्तान राजवटकी चलोवची गरज. आनी निमाणे पडाव जातलो तो वैरी मरणच. कित्याक सर्व वस्तू देवान ताच्या पांयां तळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia. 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 Bagiti amquar mori देवाक ती मानवाली. देवान तिका विसून काडलेली, जावन ती आवय सर्वांची. हालेलुया. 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो.
लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नमान करून थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवी गेली. थंय जाकारेच्या घरा भितर सर्ण एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरून व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हज्या बेटेक येवचें हें बाग खंय तावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानचो शब्द म्हज्या कानांत पडटस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडून येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोशान उडटा. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. कित्याक सत्यवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतेल्यांचेर दाखयता तो काकुळत. संतते तावन संतते पर्यान आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतलेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पट आयल्यांत. पदवेदारांक उंचासान आस्थावन ताणें सकला घाल्यांत आनी किरकोळांक उंच उबारल्यांत. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यांत आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यांत. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततीक सदांखाळ. मोरी चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी संगता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. देवाचे उतर. वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, भाग्यवंत सांत आंतोनीची जीब आजुनी आसा. व्हड पवित्र रेलीक जाल्या. गोंयांत फ्रांसीस सावेराची कूड अजून आसा. आमचे पैकी सबारांनी ती कूड खंडीत थंय वचून पळयल्या. भाग्यवंत क्लाराचो फोंड थोड्या वर्सांनी उस्तिल्ल्या वेळार तिची सगळी कूड धूळ जाल्ली, पूण स्केलेटन अस्थिपंजरा तशेंच जिवेन्स म्हणल्या बरी आसलें. सांत विशेंत पावलो हाचें काळीज आनी हाडां इंटॅक्ट आजून आसात. सांत बेर्नादेत जर तर तिचे मुखामळो आतां आमी पळयल्यार सुशेगात मौनपणान प्रशांत जावन न्हिदिल्ले परीस आमकां दिसता. मरण पावुल्ल्या असल्या भाग्यवंताची निदर्शनां सबार आसात. अधिकृत जावन मानून घेतिल्लीं सांता भक्ताची असली निदर्शनां 250 लगभग 250 पवी सभेन मानून घेतल्यांत. जीब, काळीज, हाडां, अस्थिपंजर अशें मोरून सबार वर्सां जाल्यार जीवसणेन देखचें
त्या संत भक्ताच्या भगेवनपणाच्या जिविताक एक साक्ष आनी देवान दाखोवची ताची महिमा. आयच्या दिसा ऑगस्टाची 15 तारीख एक विशेष घडीत आमी संभ्रमताव. मोरी मायेचें स्वर्ग वरण जाल्लें फेस्त. मोरी मायेक आपलें जिवीत ह्या संवसारान संपूर्ण जाल्या उपरांत कुडी आत्म्या समेत सर्गाक उबारून वेलो. हो आमचो एक भावार्थाचो घोट आनंदाचो चवथो मिस्तेर जावन आमी नियाळटाव. मरण पावल्ल्या व्यक्तींक एकसो हुणपायतात ह्या फोंडांत मातयेक लायतात. प्रकृतीच्या नियमा प्रमाणे फोंडांत मातयेक लायिल्ली कूड धूळ जाता. उणपायिल्ली कूड भस्म जावन गोबर जाता. सुरवेर हांवें थोड्या भाग्यवंतांची निदर्शनां दिलीं. मरण पावल्ल्या उपरांत तांकां फोंडांत मातयेक लायिल्लो. थोड्यांची कूड, थोड्यांची जीब ह्या हाडां काळीज आजुनी जीवसणेन आसा तर हे प्रकृतीच्या नियमा वरवीं न्हय, बगार देवाच्या महत्कार्या वरवीं. पूण मोरी मायेक धुळीचो वास लाबोंक ना. तिच्या कुडीक धूळ लागोंक ना, कारण तिका फोंडांत दवरूंक ना. कुडी आत्म्या समेत तिचें जिवीत ह्या संवसारान संपूर्ण जाल्या उपरांत सर्गाक उबारून वेलो. तिचें स्वर्ग वरण ह्या सर्गार अवरोहण जालें म्हणून आमी पातयेता. ह्या संवसारांत ह्या धरणीर मोरयेचो फोंड ना, कारण ती कुडी आत्म्या समेत सर्गार आसा आनी हें देवाचें महत् कार्य तिच्या जिवितांत देवानंस दिल्लें एक वर्तें देणें. स्वर्ग वरण म्हळ्यार कितें? आमी वंजेलांत आयकत हांव गब्रियल दुतान मोरयेक दिल्लो संदेश. नमान मोरये, कृपेन भरुल्लें. म्हळ्यार मोरयेचें सगळें व्यक्तित्व, सगळें जिवीत कृपेन भरुल्लें आनी खंयच्याय एका कारणाक कृपेन भरुल्ल्या जिविताक तिणें अस्कतकायेक ह्या कसल्या अवगुणाक इडें दिवंक ना. तिका दिल्ली देवाची कृपा तिणें खंयच्याय एका कारणाक विबाड केल्ली ना. कृपेन भरुल्ली ती सदांच कृपेनच आसली देखून, कृपेनच जियेली देखून तिका फावो जालो एकच जगतो जागो सर्ग. हें मोरयेचें स्वर्ग वरण. दुसरें, मोरी माई कथावेण. तिच्या आवयच्या कुशींत आसतानाच पयले घडये थावनूच मोरी माई कथावीण जावन आसली, निश्कळंक जावन आसली. सैमाच्या पातकाचो परिणाम कसलोच तिचेर पडोवंक ना. पाताक नासतना ती जल्माली, पाताक आदारी नासतना ती जियेली आनी असलें पातकाविणें जियेल्ल्या, सदांच नितळ जियेल्ल्या, सदांच तिचें जिवीत निर्मळ दवरल्या त्या मोरी मायेक देवान फावो केल्लें वर्तें भाग कुडी आत्म्या समेत सर्गाक वेचें. ती पातका विणें जल्माली, कृपेन ती भरुल्ली आनी कृपेन भरुल्ल्या त्या जिवितांत देवाचो पूत, देवाचो शब्द जाल्ल्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक
मनशाचें रूप घेवंक तिणें तिचें सगळें व्यक्तित्व सगळी कूड सुदिली आनी त्या कुसव्यांत स्वामी जेजू क्रिस्त मनुष्य रूप घेवन ह्या संवसाराक जल्मून आयलो. त्या मोरिमायेच्या जिवितांत पवित्रत्व येवन जियेलो आनी देवाचो सांगातपण सदांच आसलो देखून तिच्या जिवितांत तिचें सगळें जिवीत एक टॅबर्नकल जावंक पावलें. संवसारी जिवितांत आसतना ह्या सुम्याचें टॅबर्नकल जाल्ली मोरी आज वयर सर्गार सिंहासनार बसून आमकां सर्वांक पळयता. आमच्या सर्वांचेर तिचें आशिर्वादां आनी बेसांवां वत्ता. मोरी मागीर थंय पातकाचो परिणाम नातलो. सैमाच्या पातकाचो प्रभाव कसलो सुतीचेर पडलो ना. पातकाचो परिणाम ह्या पातकाक शिक्षा मरण. मोरी मायेन पाताक करूंक ना देखून सदांच ती इमॅक्युलेट जावन जियेली देखून तिका मरण ना आनी देवान तिची कूड कुसोवंक सोडूंक ना. हें जावन आसा मुरयेच्या स्वर्ग वर्णाचो गोटो. हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें उगडापण ग्रंथांतलें एका स्त्रीये विशयांत. सर्गार ती स्त्री आसली आनी ही स्त्री जावन आसा मोरी माई. तिचें वर्तेंपण आमी त्या वचपांत आयकलें. सांजू हांव हिचे विशीं उल्लेख करता. दुसऱ्या वचपांत सांत पावलो सांगता सुम्याच्या पुनर्जीवनपणा विशयांत. सुमी पुनर्जीवन जाला देखून आमकां सर्वांक पुनर्जीवनपण आसा. पूण हरी एकल्याक ताच्या सर्ते प्रमाणे आज एकल्याक फाल्यां आनी एकल्याक पुरवां तिसऱ्याक. मोरी मायेक सुमेच्या पुनर्जीवनपणांत संपूर्ण रितीन भागीदार जावचें भाग देवान फावो केलें आनी ती पुनर्जीवन येदोळूच जाल्या. स्वामी जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाला. मोरी मायेक ते पुनर्जीवनपणांत भाग घेवचें तें भाग देवान येदोळूच दिलां. तर आमकां सर्वांक पुनर्जीवनपण आसा म्हूण सांगूंक मोरी मायेचें स्वर्ग वर्णाचें फेस्त आज आमी आचरसिता आनी हें सत पातयेता. कूड आनी आत्मो आमकां सगळ्यांक आसा. कुडीची भलायकी सांबाळूंक आमी आशेता. आत्म्याची भलायकी सांबाळूंक आमी आशेता. देखून एका रितीचें समतोलन आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. कुडीचें पोशण जिवितांत आमी करता. तर तें कुडीचें पोशण करता आसतना आमची मनांतलीं चिंतपां आमची येवजना जें कितें आमी करता तें सगळें नितळ निर्मळ जावं दी म्हणून ह्या मिसा वेळार प्रत्येक रितीन मागया. कशें मोरी माई नितळ निर्मळ जावन सुम्याच्या मिसावांत भागीदार जाले गी तशेंच आमी सगळां आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या कुडींत नितळ जावंक प्रयत्न करया आनी मोरी मायेचें बेसांव देवाचें आशिर्वाद ह्या मिसा वेळार ह्या बलिदाना वेळार मागया. सतमंता देवाक सर्वपुत्रदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रात्म्यार गर्भी संभवलो अंकवार मुरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसलें ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्ल्या मुदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सुटलो सर पृथ्वीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला
तेंतान जिवे आनी मिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन. आज आमकां दडतो संभ्रम मोरीमायेचो आसुंसावाचो दीस आनी भारताक बंदडेतावन सुटका लाभिल्लो दीस. मोरीमायेक खातीर देवाक आमी अर्गां दिता आसतना त्या मोरीमायेच्या मजतीन आमच्या भारत माता खातीर आमच्या देशा खातीर तशेंच आम्हा सर्वां खातीर मागोन आमची मागणी देवाक आमी समर्पिया. दयाळा बापा, आमच्या पाप साहेबाक सर बिस्पांक याजकांक आनी पवित्र सभेच्या हर एका सांद्यांक तांच्या उतरां आनी जिणये मुखांत्र मरये परी तुज्या पुताक साक्ष दिवंक तूं फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाचो स्वातंत्र्याचो दीस आचरण करच्या ह्या संदर्भी देशाच्या मुखेल्यांक आनी परजेक माया मोगाचें शांतीचें न्यायनितीचें राज बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी मरये परी जेजूक स्विकार करूंक सर संगतींनी देवाची खुशी करूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवांत सोडदोड सोंसणीकाय माया मोग होंदोन जिवनचे शेगूण मानून घेवंक आनी सर धर्माच्या लोकांनी एकामेकाचें स्वातंत्र्य मानून घेवंक आमकां बरें मन दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी आनी भुरग्यांनी आंवकार मरयेची देख घेवन जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या मोगांत वाडोवंक तांकां बेसांवांनी भर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या येवकरिस्ता मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी समेस्तांनी पुनर्जीवनपणां थंय आनी सर्गा चडणे थंय भावार्थ दवरूंक आमकां कृपेन भर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांत आमकां वळख आसची आमच्या मोगाची सैरी दैरी साबार पिडेन वळवळोन आसात दुसरी दुसरी पिडा हांगा सगळ्यांक मोरीमायेच्या तबेन समर्पण मोरीमाय तांचे खातीर सदांच माग आमचे खातीर माग म्हूण सांगून तिका नमान करून सांगता आमी म्हणया. नमान मोरये कृपेन भरले समी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे मये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार आमेन. सर्वस्परा आमच्या मोगाळ बापा, मोरीमायेक आमच्या जिवितांत मेलफंक्त जावन दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. आयच्या दिसा तिचें स्वर्ग वर्णाचें तें घडीत संभ्रमत आसतना आमच्या जिवितांत तिचे बरोय आमच्या मिसावांत आमच्या कामांत आमच्या वावरांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या संबंदांत विश्वासी जावन जियोंक जाय जाली कृपा तूं आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. वाईन बापा तू स्वीकार कर मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये परी जीवन आमचे तुका भेटयता जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. आनी वाईन बापा तू स्वीकार कर मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. तुजी उतरां आयको कुर्बेस्त आमकां कर तुजी खुशी पाडो कृपेन आमकां भर. पेल्या सेवेन जियेव उदार आमकां कर मोरयेचे आदर्श घेवन तैरान आमकां भर. मुंडो आनी वाईन बापा तूं स्वीकार कर
ख्रिस्ताच्या रूपांतर कर. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी महिमेन आमच्या आनी अख्खे पयसभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, तुवें बगेवून तांकवार मुरयेक सर्गार उबारून वेल्याई देखून सगळे रचने बराबर हो वाकडणेचो यज्ञ आमी तुका भक्तीन समर्पिता. तिचे विनवणे कान दिवन ह्या यज्ञा वरवीं तुज्या पवित्रत्मेचो उजो आमचेर देवय आनी तुका अत्रेकूंक आमची काळजां मोगान पेटय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. व्हड दीस हो संतोश आसो, ताचे मायेच्या सर्गावर नासो. तो देव सैबान एकलो सपूत तुजो, तुज्या सांगाता रचणार सर्व जिवासो. तुज्या पवित्रत्म्याच्या उतरावरत्या आजापान मनशा सैबान पूत जावन आयलो. देखून देवा मातेक तुवें कुसूंक सोडली नाय पोंडांत. बगारायच्या दिसा तिका उंचल्या सर्गार उबार नुवेली. महिमेन एक दीस संपूर्ण जातली. ते तुजे पवित्र सभेचो तिका केली अरंभ आनी परम उपकार. तुजे वाटसुरे परजेसो केली तिका थीर भरवसो. केली बुजवणेचो थारो. देखून वर्णून नजत असल्या आनंदान मोरयेची स्तुती गीत आमचेंच करून सर्गींच्या सर दुता भक्ता सांगाती. सगळे तुजे रचने बराबर तुज्या मोगाचे आनी पदवेचें कीर्तन निरंतरी आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो
तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें बरो उरतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good. सोमी जेसु मेलो, सोमी जेसु मेलो, सोमी जेसु जीवन जाला. ओ बाबा सो गुड, आमी परगडता जेसु नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलेंय देखून आमी तुका दिन वसता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या घेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगाती, भगेवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर स्वासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास
आणि आम्ही आमचेर सुकलेल्या बोक्षिता तशे आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटांत सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसो तुमचे सवे आसो. माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका वांटून घेवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सक्कड सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. उंड्या वायनान तुका
प्रार्थया. महिमेवंत देवा आमच्या मोगाळ बापा, अंकवार मरयेच्या कुसव्यांत जियेवन आपल्या आवयची कूड जेजून संस्कारली आणि पुनर्जीवनपणाचे महिमेक पुर्ती केली. तस जेजू आपल्या कुडी रक्तान आमकां पोसून आमचे भितर जियेता म्हूण आमी सत मानता. जावं तो आमकां ह्या मासा रक्ताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या महिमेवंत पुनर्जीवनपणाचे बी आनी खात्री हे देणे आमकां फावो कर. तुवें सरकार उबारले आमचे मायेचे विनवणेन आनी तुज्या पुता जेसूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. बागेवंत आमकां मरयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली. तस तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो. आमेन. अंकवार मरये उदेशी जिबिताच्या रसनाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरो. आमेन. आज मोरीमयेच्या स्वर्गवरण परबे दिसा तुमी संतोष भरीत आसात. पवित्रत्मेच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमचे अंकवार मायेचे मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवासो, बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुमकां समेस्तांक आमी कापुचीन फराद भाव मोरीमायेच्या स्वर्गवर्णाचें फेस्त आसून साव दिसाचे परबी पटयता. सांगातस हॅपी इंडिपेंडन्स डे. मोरीमाय तुमच्या जिवितान सदांच तुमकां आदाराक येवंक दी, तुमची मजतदार ती जावन दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा. आयच्या दिसा परत आमी सर आमच्या बेनिफॅक्टरांचो, आमच्या डोनर्स, आमचे स्पॉन्सर्स हितैशी आनी हर एक रितीन आमच्या कापुचिनांच्या मिसांवान भागीदार जावच्या तुमच्या सर्वांचो उगडास काडन तुमकां देव बरें करूं म्हणून म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. भगेवन पाद्रे पियोची वर्शीक परब सप्टेंबर 23 तारखेर बुधवारा संभ्रमतले. हांव फेस्ताक तयाराय जावन 9 दिसाचें नोवेन आनी मीस आसतलें. नोवेनाचो पयलो दीस सप्टेंबराची 14 तारीख सोमार आनी नोवेन मीस हर एक दिसा सांजेर आसतलें. कोणायकी इरादो ते सावासवें मिसा दिवंक आसा तर तुमी ऑनलायन दिवयेत. ऑनलायन दिल्यार तुमी आमकां तिळसियात. बँक डिटेल्स आनी कॉन्टॅक्ट नंबर स्क्रीनर स्क्रॉल जाता. ओफीर भांगारान नेसून कुरपेशेल्यान नेटो सोपता सर संवसाराची राणी. सर्गा सिंहासनांत देखता ती मोगाळ दिसता सर पडया तिचे चरणी. पडव्या संगी मेळून करया ती कानमान कृपेवती माये प्रणाम करया मोगान. मधुर थाळ्यान आमी गावया तिचे भजन. सूर्या चंद्रा सवे करया मी वंदन. पडव्या संगी मेळून करया ती कानमान कृपेवती माये प्रणाम करया मोगान. मधुर थाळ्यान आमी गावया तिचे भजन. सूर्या चंद्रा सवे करया मी वंदन.
बापा घेवन खुर्सचे कुडवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.